निवडणूक जावपाक जायनाशिल्ली. कारण ज्या दिसा बाब रवी नायक आमच्यात ना जाले त्या दिसा सकाळच्या 11 काय 11:30 वरांचेरूच मोगो पक्षान जाहीर नाव डिक्लेअर केलें की रितेश नायकाक विधानसभेत हाडचो म्हणून. आनी हाच्या फाटल्यान एकूच मुद्दो मोगो पक्षाचो आशिल्लो, गोंयच्या लोकांचो आशिल्लो. कारण रवी नायक हे नेतृत्व 1967 जेन्ना ओपिनियन पोल गोंयांत जालो त्या दिसा पसून कार्यरत आशिल्ले, लक्षात घेया. आनी तांचो जन्मय मोगो पक्षांत जालो त्यानंतर. पूण जेन्ना एक मनीस सर्वस्वी झोकून दिता गेली कित्येक वर्सां आनी ताचो प्रवास हो गोंयच्या सुखा खातीर आसता, लोकां खातीर आसता, बहुजना खातीर आसता, तेन्ना ही निवडणूक जावपाक जाय आशिल्ली काय कितें हो प्रश्न सदांच मुखार येता. हो जसो हांगाय आसा तसो आतां महाराष्ट्रांतूय आसा. पूण हाजेर आमची विचार विनिमय करपाची शक्ती कमी जायत आसा अशें म्हाका दिसपाक लागला. आनी त्याच खातीर नाका त्या गोश्टी समाजांत घडटा आनी समाज ताच्या फाटल्यान वचत रावता. हांव चडून रावतना पूण विनंती करतलो आनी म्हजी विनंती ही फोंडा मतदारसंघातल्या प्रत्येक मतदाराक आसा. जी गोश्ट बाब रवी नायकान 1967 चालू केली आनी जर एक वर्स ताच्या कुटुंबा खातीर आमी सगळे एकठांय जावंक शकना जाल्यार ताका अर्थ ना. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी निश्चय करपाक जाय की ही जी निवडणूक आसा त्या निवडणुकेक बाब रितेश नायक ताचो सुपुत्र भारतीय जनता पक्षान उबो केल्लो आसा आनी ताका भरघोस मतांनी निवडून हाडपाचें कर्तव्य हे प्रत्येक जाणाचें आमचें आसा, मतदाराचें आसा. आनी त्या खातीरूच आज आमकां ही मोठी सभा घेवची पडली. विशय खूब आसा आनी लांबत वतले. भाशणूय कमीत कमी वेळांत आमी सोंपोवपाक जाय, 8 पर्यंत सगळें सोंपपाचें आसा. आनी आज म्हाका खूब दुख्ख जाता की बाब रवी नायकान संबंद गोंयांत स्वताच्या हिकमतीचेर काम केलें. फोंडा मतदारसंघ हो ताचो बालेकिल्लो कसो आशिल्लो आनी हातूंतल्यान प्रत्येक मनशाक मार्गदर्शन कशें करचें हें ताणें दाखोवन दिलें. आनी त्या खातीरूच अशा गोश्टी पासून पयस वचून आमकां उपयोग ना. आनी त्या हातूंतल्यान तुमचे कडेन मागता येता त्या 9 तारखेक संबंद फोंडा मतदारसंघातल्या मतदारांक विनंती आसा की तांणी आपलें मत, बहुमूल्य मत भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार बाब रितेश नायकाक दिवचें आनी कमळाक विजयी करून ह्या युतीचो विजय असोच मुखार व्हरपा खातीर 2027 सुद्दां अशेंच मुखार वचुया अशें नमूद करता. आनी परत एकदां मागता की सगळ्यांनी त्या दिसा मतदान करचें. देव बरें करूं.